मार्केट आमचे शेनवारा जेन्ना ओपनिंग जालें तेन्ना वयर फर्स्ट फ्लोराचेर आमी एक ट्रेडिशनल जे आमचे फ्रूट आनी वेजिटेबल वेंडर आसलेले ते मार्केटा सकयल बसताले तांकां आमी ते प्रोविजन केलां आनी तांकां आयज सांगपाक येयला बाबा फाल्यांच्यान तुमी थंयसर सगळ्यांनी शिफ्ट जावपाचें कळ्ळें न्हू. थोडी भिता कित्याक तेंचेंय सारकें कित्याक हांगा कोण कोण रस्त्यार बसता आनी फ्रूट विकता आनी मागीर ती म्हणटा आमकां गिरायक येतले. आमची गोंयकारां हांवें तांकां प्रॉमीस केलां आमदाराचें नांव सांगलां हांवें बाब दाजी सालकारान तांकां सपोर्ट करतलो म्हणून. ही जी कोण इनलिगल आमचे फ्रूट विकता हांगा आसा शॉपार ती खंय तरी शिफ्ट करपाची कित्याक ती भिता बाबा आमकां गिरायक जावचें ना. हांव तुमचे हितूनसून तुमकांय सांगता आमच्या गोंयकारांक आमच्या वास्कोकारांक मुरगांवकारांक बाबा आमची जेन्ना फीश मार्केट ओपन जाला लोकांनी थंय येवचें नुस्तें घेवचें आनी फर्स्ट तोडून फ्रुट्सूय घेवचें कित्याक तांकां खंय तरी भंय दिसता बाबा लोक रस्त्याक लोक तांकांच गिरायक घालता म्हणून. तशें कांय जावपा ना. आमी लोकांनी आमकां सांगलां बाबा हें मार्केट मातशें बेगीन करा आनी हांगाचे ते आमचे गाडयो बिडयो लावपाक मेळटा ते खंय तरी सारकें लावपाक मेळना. सालगांवकर कंपनी आहा तेंच्या एम्प्लॉईंक प्रॉब्लम जाता पूण तेंच्यांनी खंय तरी 5-6 काडला आनी 2-2.5 वर्सां हे तुमकां सपोर्ट केलो पूण आतां मार्केट रेडी जाला. हांव इतलेंच सांगता सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. जे कोणा कडेन लायसन आसा आनी खंय खंय तर सिटींग अरेंजमेंट जाता जाल्यार आमी चिंतला सगळे जे आसा सगळ्यांक बरोबर बसयतले म्हणून म्हणजे कोणूच रस्त्यार कोण बसचो ना म्हणून. आमची 2 मार्केटां आसा आनी एक मार्केट आमचे पोन्ने जे फीश मार्केट आसा ते बरें आसा पूण ते लोक खंय भायर बसता पूण सगळे जेन्ना भितर गेले जाल्यार ती दिसता ती भितर वयतली पूण तेंच्या मनान एकूच भंय आसतलो बा कोण भायर बसपाक जायना तेंच्या सारकें कोण भायर बसलो आनी वयर कोण चडपाना म्हणून. पूण आमी आमचे म्युन्सिपाल्टीसून सगळो प्रयत्न केला आमच्या एमआयक सांगला चीफ ऑफिसर सांगला इवन काल आमच्या UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे सरांनी सांगला जी कोण भायर बसतात तांकां तुमी प्रोविजन करून तांकां खंय तरी भितर दवरा म्हणून. ऑलरेडी लोकांनी कितें जाला कोवीड टायमाचेर एडवांटेज घेतले आनी कोवीड टायमाचेर जेन्ना सगळें बंद जाल्लें तेन्ना सगळ्यांनी आपण खंय तरी धंदो सुरू करपा खातीर बसली कळ्ळें न्हू. म्हणून ती समजता की हें आपणाचें म्हणून जेन्ना ही 4-5 वर्सांचे कोण आसा तेंच्यांनी हांगा आमी काडचे करून तेंच्यांनी खाली करपाचें. हे जे आमचे ट्रेडिशनल आसा जी 30-40 वर्सां ते करता तेंचो खरो हक्क आसा तांकां बसपाचें. बाकीचे कोण रस्त्यार बसता तांकां आमी काडटले. तांकां टोटल आमी सोय करून दिल्लेले आसा. थंयसर तुका टॉयलेट आसा मागीर फॅन आसा लायट आसा पावसाचें टेंशन ना हांगा जे सगळीं लायतात तांकां त्रास जाता. हो त्रास खंय तरी सुटावो जावपाक जाय म्हणून आमी सगळी तयारी केलेली आसा. तेंच्यांनी बरें खुशेल वचपाचें. नगरपालिकेन कालूच 10 तारखेक एक बऱ्या पैकी बरो प्रकल्प बरें फीश मार्केट भाजी मार्केट फ्रूट मार्केट अशें जवळ जवळ करोडो रुपया म्हणून स्टार्ट केला. हांव अपील करता नगरपालिकेक आनी त्याच बरोबर आमदाराक आमच्या हें मार्केट सुसज्ज मार्केट बरें जर चलपाक जाय जाल्यार आज जे लोक बसलेले आहा जळीमेळी हो एरिया क्लीन जावपाक जावो. जे कोणाची कार्ड आहा कितें आहा ती तांकां थंय वचपाक जाय. आनी जर हे अशेंच जर फुटपाथेर बसणारे विक्रेते मेळ्ळे जाल्यार त्या मार्केटाक काही व्हॅल्यू उरतना तें मार्केट चलचें ना. म्हणून म्हाजें अपील आहा विक्रेत्याकूय नुस्तेकारां बाबडी वयतली ती आपलो धंदो चलयतलो. सगळ्यांक म्हाजें अपील की नगरपालिकेन जावो जाल्यार थोडे दीस स्टाफ घेवपाचो पण सभोवताली जो एरिया आहा तो क्लीन दवरपाचो जाल्यार हें मार्केट बरें चलतलें आनी तेचें उत्पन्नूय बरें.